8 OTT Theatre Awards 2026. Gudugarbi, one and only one, the man with the golden heart, Bob Joywin Fernandez. आजच्या नावान तुमकां सगळ्यांक कांय मोगाचो वनवणीक येवकार. वर्साच्या वर्साक हे अवॉर्ड्स तो घडोवन हाडटा खुद आपले वर्सांतले दूड घडोवन. ताका कोणाचोच सपोर्ट ना. ताका ताळयो फावो. आनी एक फावटी हांव ताळयो मारया ताची आवय बापायक आनी बायलेक, कारण तांच्यांनी आडवण हाडूंक जाताली. ह्या वर्सा कित्याक करता बाबा तुजे वर्सांतले दुडू म्हणून थिएटर्सा भाशेनूय तोय राज्य फुट्टा हांगा थंय भोंवन शुटिंगाक काडपाक. तरी आसतना हे मोगा पासो आपल्या वर्सांतले दुडू म्हणून आमकां थिएटर्साक तोय दिता. आनी ताचे आवय बापायचो घरकान्नीचो ताका सपोर्ट आसा. आनी एक फावट ताका ताळयो. तुम्ही जाणात सुपर 8 OTT प्लॅटफॉर्म स्वर्गीय कॉमेडियन सेल्वी हाचे तियात्रांतल्यान सुरवात जाल्ली. तियात्राचें नांव 8 दीस. 8 दीस हे तियात्रांतल्यान हे चॅनलाची सुरवात जाल्ली. आयज मेरेन हे चॅनलाचेर सुमार 50 प्रोग्राम आसात. तशें बरें आमचे तियात्र, कोंकणी पिक्चरां आनी नाटकां. आनी इतल्यान जावंक ना. आनी थोड्या दिसांनी तुमकां पळोवंक मेळटले एक ऍप, सुपर 8 OTT ऍप. हो ऍप तुमच्यांनी तुमचे टीव्हीचेर घालून सुसेगाद पळोवंक जाता. बाब जयवीन तुका परबी. फुडें वचत राव. सुपर 8 OTT अवॉर्ड्स आता तुम्ही म्हणटले वर्साक कितलेच तियात्र रिलीज जातात, जाल्यार थोडेच तियात्राक हे अवॉर्ड्स कित्याक? हाचें कारण म्हटल्यार जे तियात्र सुपर 8 OTT चॅनलाचेर आसा तांकांच हे अवॉर्ड जयवीन बाब दितात. जे तांचे चॅनलाचेर ना तांकां ते मेळना. जायते कडेन चिंता आसता, थोड्याचे चिंतोवपाकडे आसतले कितलेच तियात्र जाता जाल्यार हांकांच कित्याक दितात? जे कोण तांचे चॅनलाचेर आसा तांकांच हे अवॉर्ड मेळटात. थोड्याचे वांगडे चिंतचे न्ही. आनी हे अवॉर्ड्स दिता जयवीन, पूण कोणाक दिवचे सिलेक्ट करता पब्लीक. कित्याक पब्लीक वोट करता आनी हे अवॉर्ड्स सुरू तांकां फावो जाता. आतां आयचे दिसाचो मुखेल सोयरो फादर एरेमीक हाचे लागीं म्हाका बाब जयवीना लागीं मागता ताका मातशें रडोवंक मागता. फादरा लागीं 2 उतरां बोल. बाब जयवीरांची गोरकान, जयवीरांची मामी डॅडी, ताचो भाव भयण, ताची फॅमिली, म्हज्या तियात्रिस्त भावानो आनी भयणानो, हांव तियात्र जायते पळयता आनी म्हाका तियात्र लायक जाता. पूण एक फावटी तियात्राची तिकेट काडटा पण जाल्यार मोर पडटा. तिकेट थिंगाच उरता, कोणाकूय दिवन धाडचो पडटा. पूण सगळे फावटी येवंक जायना. पूण जायते तियात्र हांव पळयता आनी म्हाका तियात्र लायक आसा. आनी तियात्रा वरवीं आमची कोंकणी भास वयर मुखार वेता. आयज आमचो भाव जयवीन, जाका हांव 12 वर्सां वळखता, तांचे गांवांत सांकवाळे सांजबाजाचे देवस्थान 12 वर्सां हांवें चलयलां. तेन्ना ताका वळखता. आनी हांव थंय आसतनाच ताणें ही पिक्चरांनी काडपाक सुरू केल्ली. आयज ताणें हे घडोवन हाडला सुपर 8 OTT ह्या चॅनला उद्देशी आमच्या लोकांक तियात्र पळोवंक मेळून. आनी हे तो आयज हे अवॉर्ड फंक्शन करता ते जशें आगोस्तीन बाबान सांगला, सरकाराचो पयसो घेना. आयज आमचो लोक जायतो कसलेय कामाक सरकाराची मागणूक घेता.
आणि म्हाका थोडे पॉलिटिशियनीन सांगला कितें म्हणून, फादर तुम्ही आमकां चोर म्हणटात, पण तुमचो लोक फुटबॉल टुर्नामेंट करता पयशे मागपाक, गोठो करता पयशे मागपाक, आनी कितें करता पयशे मागपाक, सगलो लोक आमच्या पॉलिटिशियना लागीं पयशे मागूंक येतात. आमी पयशे खंयचे दिवचे, मागीर चोरचे पडले न्हय, म्हणून तुमीच चोर करतात आमकां, अशें पॉलिटिशियन म्हाका सांगला. आमचो भाव जॉयबीन खंयच्याय पॉलिटिशियनाशी वचूंक ना, आपणाचे कश्टांचे पयशांचे हे तो ऑर्गनायज करता हो प्रोग्राम एवॉर्ड दिवंक तियात्रिस्ताक. आणि जशें आगोस्तीन बाबान सांगला, सगळेच तियात्रिस्ताक न्हय, जे तियात्र ताचे ह्या चॅनलाचेर आसात तांतलेच मनशांक, आनी तेवूय जाल्यार आपणाक जाय तशें न्हय. आमचो सरकार एवॉर्ड दिता, पूण थंय जायते फावटी कुंपारपणां चलतात सरकाराची. आपणाक बरो लागता, आपणाक जाय ताका मेळटात. डिजर्विंग मनीस आसा फावो ताका जाय पट मेळना. हांगा ताचो जॉयबीनाचो क्रायटेरियन वेगळे तरेचो. लोक ताका वोटींग करता, आनी लोक वोटींग करता ती तो पळयता जॉयबीन, आनी त्या प्रमाणे ही एवॉर्ड्स दिता. पूणूच ही एवॉर्ड्स लोकांक विचून काडल्यात, लोकांक लायक जाल्यात, त्या मनशांक हे एवॉर्ड मेळटा. असलो प्रोग्राम तो ऑर्गनायज करता ताका हांव शाबासकी दिता. आनी ही इज अ सेल्फ एम्प्लॉयड पर्सन. आमी सगळे म्हणटा सरकारान सर्वीस दिवंक ना, खरें सरकार सगळो दिना, आनी हो सरकार आतां तो डिजर्विंग मनशांक सर्वीस दिवपाचो सरकार न्हय. द मोस्ट करप्ट सरकार आमचे मदें चलता तो सगळे हिंदीचे चॅनल उडयतात. असले स्कॅम गोंयांत जातात ह्या सरकाराच्या वेळार तसले आनी केन्नाच जावंक ना. द वर्स्ट गव्हर्नमेंट दॅट गोवा हॅज इज आतां. तर सरकाराचेर कांय रावं नाका. आमचो भाव सरकाराचेर पातयेना, पूण आपणाच्या गोश्टांनी आपणाक कितें मेळटात पयशे तांतली तो दिता. तर ताका आमची शाबासकी. आनी अशेंच असल्यो वस्तू चालू आसच्यो, आनी आमी आमचे लागीं कितें घडटा सरकाराचें न्हय, एकामेकाक एप्रिशिएट करून एकामेकाक वयर काडपाक आमी गोंयकारांनी वावरूंक जाय. आमचें एक नांव फुड्यार जाल्लें आसा की आमी गोंयकार कुल्ल्यो म्हूण. वयर कोण सोदता ताका सोकलाक उडयता म्हूण. तशें जावंक ना, जावंक फावना. पूण आमी एकामेकाक वयर काडूंक जाय. केरळाचे मालयाळी लोकां लागीं शिकूंक जाय. मालयाळी लोक आपलो कोणूय जावं, तो हिंदू जावं, मुसलमान जावं, क्रिस्तांव जावं, मलयाळम उलयली म्हणटूच ती रोखडीच एकामेकाक सपोर्ट करतात. पूण आमचे मदें अशें जावंक जाय. आमी गोंयकार कोंकणी उलोवपी आमी एकामेकाक वयर काडून वावरचें. आनी आनीक एक पाट आमच्या बाबा जॉयबीनाक आनी आयज एवॉर्ड मेळटात ताका हांव शाबासकी दिता. गॉड ब्लेस यू. देव बरें करूं. देव बरें करूं. फादर तुजें उतर आतां मागता बाब जॉयबीना लागीं फादराक फुलाचो तुरो भेटूं. फादर तुमचे बसका दिवंक जाता.